बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 1 दुसरी ओळ. 2 तिमोथी 1:2. देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा दया आनी शांती तुका लाभो. वैमगचनो तेस देवाची कृपा दया आनी शांती आमी जोडचे खातीर सांगाता मेळ्ळ्या आसता. आज आयच्या ह्या नव्या दिसा सांत तिमोथीक आनी तिताक तांचें स्मरण आमी करता आसतना तांचे सुवे मेळोवन बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक आमी आराधन करया. गावया आमी गीत A6 पेज 22. नमान तुका देवा बापा. नमन तुका देवा बापा जिवीत दिल्ल्या सतेवोता सर्गा संसारान रास करतेल्या महिमा तुका येरसनारा. नमन तुका देवा बापा जिवीत दिल्ल्या सतेवोता सर्गा संसारार रास करतेल्या महिमा तुका येरसनारा. महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता मुनीसाल्या दैवीक शब्दा संसाराक उजवाड हाडना आयिल्ल्या अर्गां तुका सोडवून दारा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता मुनीसाल्या दैवीक शब्दा संसाराक उजवाड हाडना आयिल्ल्या अर्गां तुका सोडवून दारा. अर्गां दनिया अर्गां सोमिया अर्गां दनिया अर्गां सोमिया. वै बापाची कृपा त्रिएक देवाची दया आनी शांती आमकां लाभता. तुका सगळ्या मनान काळसान आनी सक्तीन आमी आराधन करी. सर्गीन दळबरान सवय मेळोवन आस तरी एक देवदूत सांत भक्त भगवान तिमोथी आनी तीत सेंट तिमोथी एंड टायटस तांचे सवय मेळोवन आस सांगाता मेळ्ळेले आमी सर्व एक मनान काळसान आमच्या देवाक त्रिएक देवाक आराधन करया मान करया. ताच्या सरपणांत आमी भितर सरया. होगलाप तुका पाराक्लिता जिवीत दिवच्या बळवोन सता मनशाक नवे रूप दितेल्या स्तुती तुका कुरपेवोता. होगलाप तुका पाराक्लिता जिवीत दिवच्या बळवोन सता मनशाक नवे रूप दितेल्या स्तुती तुका कुरपेवोता. स्तुती महिमा स्तुती धनिया स्तुती महिमा स्तुती धनिया. हालेलुया हालेलुया.
पवित्र Alleluia. तू एक देवा Alleluia. Alleluia. देवा बलवान देवा सर्वोन्नतर शिगद्रिया सक्रामेदा पुण्यरूपा कवचात तुझ्या सर्पनाथम खास एकटाई केले सर्वमानवला भारतान स्तुती पावश्य We worship you, we adore you, we glorify you. Hallelujah. wymaga na ojczyzna, Magion Timothy आणि तीत दोघी धर्माध्यक्ष सांपावलाचे त्याच्या मेसवांत ते सांगाते आणि याच्या पहिल्या वसपांत तिमोथी बरेला दुसऱ्या पत्रान सांपावल तिमोथीक उत्तेजन दिता त्याची प्रशंसा करता त्याच्या बावडता खातीर त्याच्या बावडताची प्रशंसा करून तो म्हणता तो बावडत तुका तुझ्या पूर्वजांत हावन तुझे आवय बापय तुझो आजो आजी वडिलांत हांव तुका लाभलोलो म्हणून वय आमकांय हा सुमयाम कार्यत हांव आज सुमयाक वळखत हांव तर सुमयान आमकां वर्तें देणें दिलां तें जावन आसा भावार्थांचें देणें आनी आमकांय आमचो भावार्थ आमच्या कुटुंबांत हावन मेळ्ळो आमचीच वडिलां आमचीच आवय बापय आमचीच माय आबू वा आमचे हेर मनशां कुटुंबाचें आज सुम्या करगां दिव्या भगवंत तिमोथी आनी तीत तांचे सवय मेळोवन सुमयान आमकांय आज भावार्थांत दवरलेल्याक ते भावार्थांत आमकां जिवीत दवरलेल्या ते भावार्थांत जियोंक आमकां फावो केल्या ताची दया ताची शांती ताची कृपा नियाळून आस हे भावार्थाच्या वट्ट्या देण्या खातीर आनी ह्या भावार्थांत ताणें केल्ल्या हर एक उपकारां खातीर आज ताची उपकार स्तुती ताची ताका अर्घां दिवन हांवें कवियां गीत तुका नावाडटा ही सुम्या B83 पेज 80 ताळयो पडून संतोशान आमच्या भावार्था खातीर सुमेस भावार्था कारण जाल्यार हर एका व्यक्ती खातीर सुमेस सोडासकान वट्ट्या रितीन सुम्या सोडासकान सुम्याक आमी उपकार स्तुती भेटोवया अर्घां दिवया तुका नावाडता सोमिया वडवेक तुजी गाता तुका नावाडता सोमिया वडवेक तुजी गाता तुझे नावा कंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसिता ये दनिया तुझे नावा कंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसिता ये दनिया तुका नावाडता सोमिया वडवीक तुजी गाता तुका नावाडता सोमिया वडवीक तुजी गाता सुम्याक नावाड्या देनवासे आज सुम्यान आमकां रसला मारून बसला आनी सांबाळला भावार्थाचें वर्तें देणें ताणें आमकां दिलां भावार्थांक आज ताका वळखोंक ताणें फावो केला सुवार जाणांचो संगात आदार आमकां दिला सोबीत संवसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटयलोय
सोबीत संसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटयलोय विविध रचना मदलो मनशाक उबारलोय सारक्यान रुपीत केलोय विविध रचना मदलो मनशाक उबारलोय तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय तुका नावाडता तुका नावाडता येसू मिया व्हडवीक तुजी गाता व्हडवीक तुजी गाता वैसम्या तुका नावाडता येसू मिया व्हडवीक तुजी गाता वैसम्याची व्हडवीक सुम्याचे नाव आमी आस वयर उबारया तुका महिमा दिवया तुका वाखारया कित्याक हें सगळें ताणें केलां खरी एक उत्तम दान संपूर्ण देणे ताचे तावन येता हे आमकां बावडताचे देणे ताचे मुखांत आमकां मेळ्ळां आनी ह्या बावडटांत आमी जियोंक सवारान संगात आदार ताणें आमकां दिला आमचीं कुटुंबां आमच्या मोगाचीं खरी एकल्या कारान जाल्ल्या सुमेसा जोडा आसता आज सकाळी गांधल्या स्तुती करया म्हाका जिवीत तुवें दिलें मोगाळ कुटुंब फावो केलें म्हाका जिवीत तुवें दिलें मोगाळ कुटुंब फावो केलें क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागयलें जीवन पावन केलें क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागयलें जीवन पावन केलें तुका नावाडता येसू मिया व्हडवीक तुजी गाता तुका नावाडता येसू मिया व्हडवीक तुजी गाता तुजे नावाकंता तुजो मोगनी आळता तुका हरसिता येदनिया तुजे नावाकंता तुजो मोगनी आळता तुका हरसिता येदनिया तुका नावाडता येसू मिया व्हडवीक तुजी गाता तुका नावाडता येसू मिया व्हडवीक तुजी गाता व्हडवीक तुजी गाता वय व्हडवीक तुजी सम्या व्हडवीक तुजी गाता आस व्हडवीक तुजी गाता हालेलुया सम्याची व्हडवीक आमी गावया हालेलुया आमकां मेळिल्ल्या कृपे देण्या खातीर वावाडटा खातीर कुटुंबा खातीर आमच्या मोगाच्या मनशा मलगड्या वडिलां खातीर आमच्या बावाटाक आधार आनी कारण जाल्ल्या समेस्तां खातीर आमकां बावाट शिकयल्ल्या खातीर आमकां बावाटा आज आसूं कुमोग केल्ल्या समेस्तां खातीर आज कर घालता आज तुजी स्तुती करता आज तुका नांव वाडटा We praise the wonderful name of us to Amkusayasa. विविध हातेरांक आमकां तूं दिताय विविध सरांक आमकां दिताय आनी हेचे मुखांत आमकां आज बावाडटा तुवें दवरलाय सांबाळलाय आमचो बावाडटो जीव आसूं तुमचो समय आकारान चलाय वी प्रेज वी थँक यू वी ग्लोरिफाय यू लॉर्ड थँक यू जीसस थँक यू फादर थँक यू होली स्पिरिट हालेलुया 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 महिमा भगवान बरी आज तिमोथी आनी तीत सेंट तिमोथी एंड टायटस तांचे स्मरण करता आसतना सांत पावलाची उतरां हेच्या पयल्या वचपांत तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत वचवरी 1:26 वोळ आमी काडया आज उपकार स्तुती आमी दिता आमच्या बावाडच्या खातीर सुमयान आमकां दिल्ल्या ह्या वट्ट्या देण्या खातीर आनी हाका आदार जावन फावो केल्ल्या सुमेस्तां खातीर आनी सांत पावल उत्तेजनाची 2 उतरां तिमोथीक बरोवन अशें म्हणटा तिमोथीचें दुसरें पत्र वचवरी 1:26 वोळ आमी 3 वळी काडया तो म्हणटा ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरलेल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें खेंड जळाशें कर म्हणून हांव तुका उलो दितां
काही मगाळ बाबानी बने देवान म्हाका आनी तुकाय वोट्टें देणे दिलां बावडताचें आनी त्या पवित्र आत्म्याचें आनी आमी एकामेका संगाता मेळोन मागतना आनी प्रत्येक जणान आमच्या बावडतांत आमकां आदार दिवची जायतीं जाणां जमरो आज ह्या जाग आमच्या तकलेर हात दवरून मागतना आज बावडतांत तुमी आमकां घट करता आनी आमचें देण्याचें खेळ आमी जळाशें करी जाय म्हणून उलो दिता आमकां बावडताचें जुबलेवाचें वरस मेळ्ळां बरो वर्साचें आनी पापा फ्रांसिसी हेंत सांगता फॅन इन टू युअर होप तें देण्याचें खेळ तें बरवोशाचें खेळ तुमचें थंय आसा बावडताचें पवित्र आत्म्या मकान तें आमी जळाशें गरजेचें आनी तें आमचेर वंदून आसा आमी कशें पाती येता कशें आमी ह्या बावडतान मुखार वेता बावडचा खातीर आमी कितें करता कसली वावड कसलें मागणें आमचें वैयक्तीक वा कुटुंबाचें वा आमी पवित्र पुस्तक वा देवाचें उतर वाचचें सांगाता मेळोन मागचें सगळें हाका आदार जाता आनी 7वी वळ तो म्हणटा देवान आमकां भिवूंक करता तो आत्मो दिवंक ना बगार आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला पळया कसलें एक देणें देवाचो आत्मो आमकां भिवूंक करिना देवाचो आत्मो आमकां बळवंत मोगाळ आमच्या बावडतान घट आनी ह्या बावडतान आमी जियोंक वाडोवंक आनी बरोवशांत मुखार वचोंक बरोवशाची यात्रिकां जावंक सुम्याक वळखोंक आनी हेरांकी सुम्या ते हाडूंक आमकां फावो करता आनी मुखार तो तिमोथीक बरोवन सांगता सांपावल 8वी वळ निमाणी तर आमच्या सुम्याक आनी तसो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक तूं लज नाका बगार देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन सुवार्ता परगडच्या कश्टां वावुंटींत म्हजे सवय भागीदार जा देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन वय आज आमी आमच्या सक्तेचेर वंदवून रावना क्रिस्ती जिवीत आमचें मेसांव सुम्यान दिलां आज तिमोथी आनी तीत Saint Timothy, Bhagavan Timothy आनी टायटस तांचो उडास करतना सांपावल कितल्या पुर्बायेचीं उतरां सांगता तांच्या बावडताची प्रशंसा करता मात्र न्ही उत्तेजन तांकां दिवन आनी ह्या बावडतांत जियोंक सुवार्ता परगड करून देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन न्हय तांचेर वा तांच्या देण्याचेर न्हय बगार पवित्र आत्म्याची वा बावडताचे ह्या सक्तेचेर देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन कश्टां वावुंटीन सुवार्ता परगड करूंक तो उलो दिता तर आमची दोळ्यां आमी दंप्या हे घडी मागया आज आमचे मिसांव आमी कर्णज आसांव हें संपोवंक ना हे संवसारान सुमेर आमकां दवरलां आनी हें बावडताचें देणें दिलां आमी पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आदारान देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन मुखार वचूंक आसा बावडत बरवसो मोग आनी बरवशाची आमी जावं हो बरवसो आमी हेरांक दिवंक आसा आज आमकांच आमी बरवशाची मनशां यात्रिकां आमी जावच्याक मागा जाय पयले आमी आमकांच सुवार्ता परगट करीत जाय आनी उपरांत आमी हेरांक तर ह्या घडये पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया आज कितें आमच्या जिवितांत आसा सगळें सुम्याक दिवया जें कितें आमकां बावडटा बरवशान पयस करता सुम्याक हांव सगळें ताका भेटोवया समर्पण करया आमची कांत आमचें दूख आमची बेजाराय आमची पिडा आशडा आमची अस्कत काय आमचें उणेपण सगळें तें सगळें आमी पळोवचें नाका सुम्याक दिवया सुमी आमचे समय आसा ताणें आमकां हें वर्तें देणें बावडताचें दिलां पवित्र आत्म्या आमकां तो आमचें थंय काम करता तर आज तस पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया आमकां समर्पण करया देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा बावडत गूण कर तूं भाव पयस कर आमकां जाय अशी कृपा दी D7 पेज 94 Degnancia datara Kurpecha sagora Sargincha rasnara Atmya podvedara
देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रचणारा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा सन्वायन तुझ्या बरमोनाक मोच्या कृपेन भर माका दिम तुका सेवा सन्वायन तुझ्या बरमोनाक मोच्या कृपेन भर माका दिम तुका सेवा देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा संभावला आमकां सांगता रोमाकारांच्या पत्रांत स्वर 15 वोळ भावार्था वरवीं पवित्र आत्म्याच्या कृपे वरवीं तुमचे दय तुमचो बरवसो वाडो आनी सडो हय पवित्र आत्म्या वरवीं आस आमचो भावार्थ वाडटा आनी चडटा जिवाळ जाता तिमोथी आनी टायटास दिता बरी आमी भावार्थान जियोंक आनी मेसांव करूंक सम्याक महिमा दिवंक तो आमकां फावो करता तर भावार्थाच्या देण्या खातीर आमी मागया आमचो भावार्थ सोडो आनी वाडो बरवशाचे आमी जावं सर आमच्या आयिल्ल्या रिये कडकळींचेर रिये एका संगतीचेर आमी जैत व्हरों सुमी आमकां फावो करूं भावार्थ गूण कर सुम्या दुबाव पयस कर सर वायट विज्ञानांतली आमकां निवार सुम्या भावार्थ गूण कर दुबाव पयस कर वायटा विज्ञानांतले सदांच तूं निवार भावार्थ गूण कर दुबाव पयस कर वायटा विज्ञानांतले सदांच तूं निवार देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा देण्याच्या दातारा कृपा दे कृपेच्या सागरा घट सम्या तुझे सर्गींच्या रचणारा देण्याचे केन जळाशय कर सम्या आत्म्या पदवेदारा सम्या कमी वर्णू महिमा दिवंक तस आमकां फावो करूं चड आनी चड तशी कृपा आमचेर ह्या घडये वता आमी ती कान घेवया स्विकार करया वाती येवया ताचेर आमची दिश्ट घालया त्या सुम्यातय आमी सदांच आसोन भावार्थान ताचेर होंदवोन जियोन मुखार वसों आनी त्या सुम्याक घेवन तिमोथी आनी तिता बरी महिमा दिवंक आमकां फावो करूं लेट्स प्रे आमी मागया ह्या कृपे खातीर आस वर्णूंक तुका दिबास म्हाका तुजे तावन केदीस पयस करिनाका वर्णूंक तुका दिबास म्हाका तुजे तावन केदीस पयस करिनाका देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा कृपेच्या
चेर कृपा होतो नसा सर्गीच्या रसणारा तुमका सडणे सड त्याच्या कृपेन बरोन आसा आत्म्या पोतवेदारा जनी हात बारी आणि म्हणे हालेलुया Alleluia, Alleluia. सुयाची कृपा आमचेर सडणे सड देवो Alleluia, कृपेन आमी बरोन सुया आमी Alleluia. घडसा पावडचा थिरसा Alleluia, Alleluia. सर बे बिरान काढ हिडाशडा काढ सर वाईट दान वरन करने हालेलुया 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 Alleluia. Lord, I pray in your name, bless all of us. Lord, we are Shemagri, that's my Shirvadika. Sudari sir, तुझ्या कृपेत देणे आणि आमकां तूं बर. सर वाईट विधान वरन ते आमकां तूं नेवा. आवडतान बरोवशन आमकां घड कर. तुका महिमा देव आमकां फावो कर. तुझे रास तुझी कशी योजना आमच्या थंय आमच्या गांवांत आमच्या देशांत तरी एक राष्ट्र आनी सगळ्या पवित्र सभेन ज्या कोणा खातीर आमी मागता आमच्या थंय जारीसा. तुका महिमा सांग. Pray this prayer, Lord, in your mighty name. Amen. आज आम्ही विविध सवांगरचो सुम्याक समर्पण करता आमकां समी बडयत आसतना आमच्या मंदिरा खातीर विशेष सरान मागता हांगा इस्रायेल ते सवा आनी आमकां आजची 2 कन्वेन्शन आतां फेब्रुवारीच्या 1 तारखेर सांग भगवंत सुजय फ्रेनार्ड मिर्चे फेस्ट आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टीम आनी इनर हिलिंग मागण्या विशेष आसा ह्या मागण्या खातीर आमी मागया फेब्रुवारीची 1 तारीख शेनवार 9 तावन 3 आनी 5 तावन 8:30 पर्यंत आनी तशेंच फेब्रुवारीची 8 तारीख मेरियन कन्वेन्शन आमकां इटली तावन एकलो पदराप येता इटालियन भाशेन पूण तर्जुमो कोंकणींत आसा फादर चेतन असो तर्जुमो करता आनी हांगासर आमकां कुटुंबाक जुबिलेवाच्या वर्सा सुम्याक समर्पण करूंक कुटुंबाक नवीकरण करूंक हो एक अवकाश जावन आसा ह्या दोनी कन्वेन्शना खातीर आमी मागतना विविध रितीऱ्यां खातीर विविध गरजो आमच्या मंदिराच्यो आमी सुम्याक समर्पण करी हांगासर आयिल्लीं ते सवा जल्म दिवस आचरण करची फॉर 81st बर्थडे Agnes Montero Vicroli 70th birthday Jerome Almeida Kuwait Joshua De Silva Kadri's anniversary 50th wedding anniversary Hilary and Lalicia Coutinho Mangalore wedding anniversary Timothy and Celestine Suarez Kalyan 24th wedding anniversary Simon and Pushpa Andheri East Sunil and Jacinta Rikunda Mangalore 52nd wedding anniversary Winfred and Juliet D'Souza Kurla Argandhi Gusarla Maurice Montero and Kutum Suratkal successful wedding function by Mabel Was Mangalore Almeida Kutmatown Kuwait Al Salem Kutmatown Kuwait Jesus Chapovit Kalzacha Manag Valankani Mayacha Manag Jacinta Saravatane Nixon Lobani Kutam Bangalore Pratik Tesamam Brebelai Kikati Varan Ruhan De Mello Abu Dhabi Roshan and Anita Panir Julie Joseph De Silva Savantwadi special intention by Jacinta Ani Virus Saravo Morbidri special intention Almeida Kutam Kuwait 12th board exam Katirami Maktasna Pratik Taran Rishani De Souza Dubai Pratik Tasavangati Al Saleimani Kutam Kuwait Jacinta Ani Virus Saravo Morbidri Carol De Souza Angelor healing of pancreatic cancer of Clifford Andheri West Devadin Zalan Soda Samikriam Kulgan Latmagati Sylvia de Costa Kuwait Wally De Souza Manipal Kutman Sarlangati Lina Fernandez Omsur Rufina De Souza Kinigoli Clarence Pinto Mangalore 10th Davya Maina Soudas Peter Montero Suratkal Joaquin and John Baptist De Souza John Baptist Pinto Mudigere Cyril Mendonça Andheri East Kutman Sarlangatir Joel Sampson Rangel Mangalore Kutman Sarla Sanagatir Alicia Fernandez Mangalore Philomena Di Mello 18th death anniversary Ani good day Devadin Rosario and Magdalene De Souza Nidodi Intro and Million Sarao Nidodi Tashins Mark Rodriguez Takode Other sounds way Amchi Magni Beton so much best sound Amazon Givia
प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. म्हजें नांव विलोना. हांव उजिरे फिरगजेतोन आयल्या. आमी हांगा येवचे प्लॅन म्हळ्यार पयलेंच आसले. सो मम्मीन आनी मावशेन करणे प्लॅन केल्ले. सो म्हाका सांगून नातले की म्हाका येवंक तितले मन नातले. सो हांगा आयल्या उपरांत म्हाका मस्त खुशी जाली. देवान विंसून काडला आमकां. सगटांक हांगा देणे फावो केला हांगा येवंक. दाटूक मस्त वर्सां हांव न्हू वंकीची पिडा आसली. एक सदांच 17 वर्सां हांव ताका एक वंकीची पिडा आसली. आज सकाळी जाताना परतून ताका वंकोंक जालें. वंकचे बरी ओरड आयले. मात देवान गूण केले ताका. पवित्र आत्म्याच्या मागण्या वेळार ताका संपूर्ण गूण जाले आनी तो आज वंकोंक ना. प्रेज द लॉर्ड. सगटाय हांगा येया बरे एक्सपिरियन्स तुमकां मेळटले. Very good. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हांव मौली बेनीस चिकमंगळूर तावन. आमी हांगा रेतिरेक येवचे म्हूण मस्त आशेन आसली. हांव आनी सून केदाळाय तुमचें एडोरेशन मॉर्निंग मीस आनी पळयतलें हांव. आमकां येवचें म्हूण आशा आसली बट जायनातलें. कित्याक म्हळ्यार आमच्या तोटाच्या कामा वरवीं तोटाच्या कामाच्या जाणांक सोडून येवंक आमकां मस्त त्रास जाताले. जाल्यार एक दीस आमी आशेन हांवें न्ही दोगांनी तेका आमी ब्रेकफास्ट उश्ट बसून करतना म्हज्या नवऱ्या कडेन सांगलें हांव आनी एटलिस्ट तुका येवंक जायना जाल्यार हांव आनी म्हजी सून वचून येता हांव म्हणून. तशें मागीर तो म्हणलो नाका ओडना तुमचे सांगात हांवूय जॉयन जाता काम आसल्यार आसूं दी. बट देवानंत आमकां तें एक निर्मोणें दिलें आनी हांगा येवन पावचें बाग फावो केलें. आमी आमच्या थोड्या फॅमिली प्रॉब्लम्स वरवीं हांगा आयल्या. हांगा येतना आमी मस्त जडायाच्या काळजान आमी तेगाय जाणां आयिल्ल्या. मागण्या वेळार मागलें जेजू आज आमी तेगा आयल्या आनी म्हजे 2 चेरके भुरगे भायरिनांत आसात. आमी सगळ्यां 5 जाणांनी हांगा येवन एक कुटुंबाची रितीर करूंक आमकां फावो कर म्हणून. तशें आज म्हाका हांव खंडीत पात येता आमकां फावो जाता म्हणून जडायाच्या काळजान हांव हांगा आयिल्ली. आज म्हजें कंत बेजाराय पुरा हाळू जाल्या आनी हांवें मागचें खंडीत आमकां मेळटलें म्हणून बरो आसता आनी देवाक आमच्या संगता दवरतली म्हूण बसयता. म्हजें नांव एंजल. हांव मुडबिद्रींतल्यान आयलां. म्हाका 3 वर्सां पांयाक किळे पडटले मस्त दुखतले. म्हाका चलतना इतलें दुखतलें. हांव केदार हिला वयर चलून तालें. इस्कॉला वयतना दूख म्हाका चलूंक जायनातलें. म्हाका हांव हांगा आयल्या उपरांत म्हाका कोण नातले कोण चिमटो काडटले पांयाक. ते खंय किळ्यो आहले. एक पांयाक 4-5 किळे आहले. इतलें दूख म्हाका चलूंक जातलें. ते चिमटो काडटना चड दूख आहलें. पिंचींग आसतना पण मस्त दूख आहलें. पण हांगा आयल्या उपरांत म्हजे किळे पुरा गायब जाला. डिसपियर. Great miracle. Great wonder. थँक्यू जीजस. Very nice. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. तुम्ही सगळी याद देव कित्याक तुमकां सोड घालचो ना. तो सदांय तुजे हात धरून आसतलो. जिजू म्हजो मस्त व्हडलो मिरेकल. तूं इतलो मिरेकल करता जाल्यार कोणाक सांगूंक वचचो ना. तो मस्त हेल्प करतलो तुमकां. देव सदांय सांगता आसा. थँक्यू जीजस. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. म्हजें नांव हेलेन. हांव मूडबिद्रेची. हांव हांगा म्हाका रिट्रीटेक येवंक अवकाश मेळिल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. हांव 4 तारखेर मास्कातावन आयिल्ली. त्याच टायमार म्हज्या धुवेक 8 दीस सुटी आसा. देखून म्हाका येवंक अवकाश मेळिल्ल्याक हांव परतेक देवाक अर्गां दितां. म्हाका मस्त टेन्शन आसलें आनी म्हाका मस्त बें दिसतालें. आतां म्हजें टेन्शनय गेलां आनी म्हजें बेंय गेलां. हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां जेसू होगलाप जेसू जय जय जेसू हालेलुया होसाना. आनी म्हज्या घोवाक हांगा येवंक सांगता हांव. आनीक म्हजे कोण नेबर आसा तांकांय हांव सांगतलें हांगा रिट्रीटेक येया मस्त बरें लागतलें. गीत नंबर A19. गीत नंबर A19. उल्हासन गीता गावून संतोषान मेटा काढू तुझे समोर आयलाव सौम्य बलिदान भेटून मंदिरान तुझ्या येऊन उपकारा करगा देव तीनपणी मागता धन्य आशीर्वाद घालून सर्वेस्परा आमच्या देवा भक्तीन आमी येता मोगाळ बापा तुझे समोर प्रणाम आमी करता तुवें केल्ल्या मोगा पासून उपकारास बावुरता तुवें दिल्ल्या देण्या पासून
सो अर्घा आमी दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्त दय मुझे मुगाळ भावनो आनी भयणो आज भाग्यवंत तिमोथ आनी तीत दोगी धर्माध्यक्ष सांत पावलाच्या मिसवान दोगी सांगाती आज तांचे सुवे मेळोवन तांचे स्मरण करतना आमच्या भावार्थ खातीर देवाक अर्घां दिवया आनी तांचे मुखांतर आमचो भावार्थ आमी जियोंक तातूंत आमी वाडोवंक आनी आमचे मिसांव करूंक सुम्याची कृपा मागया. एक घडीभर आमचे दोळे आमी दंपया. आमच्या भावार्थांत आमी सबारपोडी दंडळ्या सुम्या तावन पयस केल्या सुम्याची कृपा आमी घेवन जियोंक ना. त्या सर संदर्भा खातीर आमची पातकां आमी वळखोन उणेपण वळखोन सुम्या लागचें एकामेका लागचें बुकसाने आमी मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत भगवंत सदांच संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा भगवंत तिमोथीक आनी तिताक तुज्या धर्मदूतांच्या आशिसांक पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तुवें भरलें आनी तुज्या पवित्र सभेचे गवळी नेमले. तांचे मजतीन ह्या संवसारान नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी तुज्या भाग्यवंतांचो सांगात जोडूंक आमकां तुज्या कृपेचो आदार दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांत पावलून तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. क्रिस्ता जेजूतय आतां ती जिविताची बसवणी परगट करूंक देवाचे कुशे प्रमाणे त्याच क्रिस्ता जेजूचो दमदूत जाल्ल्या हांवें पावलान म्हज्या प्रिती मोगाच्या पुताक तिमोथीक बरोवचे. देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा दया आनी शांती तुमकां लाभूं. म्हज्या पुर्वजांनी केल्या तशी हांवें नितळ अंतस्करणान देवाची सेवा करता. म्हज्या मागण्यान दीस रात म्हणले बरी तुजो हांव उगडास काडटना देवाक हांव अर्गां दिता. आमी एकामेका सोण वेताना तुवें गळिल्लीं दुकां नियाळूंक तुका नव्यान भेट दिवंक हांव अत्रेकता. तवळ मात हांव पुरतो दादोशी जातालो. तुजो ह्या तट भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. होस भावार्थ जसो तुजे आजे लोसी थंय आनी तुजे आवय युनिसा थंय परसळटले तसे तुजें थंय परसळटा म्हूण म्हाका खात्री आसा. ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या धन्याची केण जळशी कर म्हूण हांव तुका उलो दिता. देवान आमकां भियेवंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो दिला.
तर आमच्या सुम्याक आमी तसो कैदी जाल्ल्या आम्हाका साक्ष दिवंक लजनाका. बगार देवाचे सक्तीचेर पातयेवन सुवार्ता परगडच्या कश्ट वावटीन मुजे सवे भागीदार जा. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक सरपरसांग सर्वेस्पराची विचित्रा कळया. सरपरसांग सर्वेस्पराची विचित्रा कळया. सर्वेस्पराक एक नवे गीत गया. भूनिवास्यानो सर्वेस्पराक सदगीतां गया. परमेश्वराक हरसिया ताचे नाव वखणा. श्लोक सरपरसांग सर्वेस्पराची विचित्रा कळया. ताचे तरण दिसपरते गजया. जनांगामध्ये त्याची महिमा प्रगट करा. सरपरसांग ताची विस्मिता कळया. श्लोक सरपरसांग सर्वेस्पराची विचित्रा कळया. परसा लोकांनो देवाक नमस्कार करा. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून हरसिया. ताच्या नावाक फावो त्या गौरवान मान बगाया. श्लोक सरपरसांग सर्वेस्पराची विचित्रा कळया. सर्वेस्पर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा. प्रितूम ताणे तरी केल्या ती बिलकुल हालची ना. सरपरसांची न्यायनितिकाल तो जडती करतलो. श्लोक सरपरसांग सर्वेस्पराची विचित्रा कळया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. पिकावळ यथेष्ट सापूण वावराडी थोडेच. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी सोम्यान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळडेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगी लागलो, पिकावळ यथेष्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वचा तुमी पूण सत्राय करा. सुण्या वखटा मदें शेळयांक धडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं बुथी जावं वणो जावं वरी नाकात. वाटेर कोणायकी सलाम करूंक रावा नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकताना पयल्लें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशितलो मनीस थंय जी येता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें. नांतर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें. त्याच घरा तुमी रावात आनी दिल्लें खाया आनी पियेया, कित्याक वावरड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरा मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज भगवान तिमोथ आनी तीत हांचें स्मरण करता आसतना आयचीं वाचपां आमकां प्रेरीत करतात, उत्तेजन दितात. जशें पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, सांपावल तिमोथीचो बावट ताची प्रशंसा करन ताका उत्तेजन दिवन म्हणटा त्या बावटांत पवित्र आत्म्या मुखांतर चिये आनी मिसांव कर म्हण म्हणटा. आनी त्या बरी आयच्या वांजेलांत आमी पळयत आसतना जेजू ताणें आमकां बावटाचें देणें दिलां, तुका आनी म्हाका बावतिजमान. आनी ह्या बावटांत तें देणें आसा, पवित्र आत्मो आसा आसल्यार पावना, पूण आमी त्या पवित्र आत्म्याक खाण घेवन जियोंक, बावटांत वाडोवंक, मिसांव करूंक. आनी आज 72 जाणां तुमी सवांग धाडटना तो म्हणटा हांव आसा. आनी तांकां पदवी दिता, बरें करूंक, मिसांव करूंक,
सुमी आमकां विसतना सोडना करपा आनी आमी जर तर सुमी आमचे सुमे आसा आनी ताका घेवन आमकां दिल्ली तें भावार्थाचें देणें पवित्र आत्म्याची कृपा घेवन आमी कश्ट वावट कान्न मिसांव केल्यार तें सफळ जाता. देखून आज तो संदेश म्हाका आनी तुका मेळटा. आज सुमी आमचे सुमे आसा तेच कृपा ह्या बलिदानान तो आमकां दिता. तरी एक कडीभर आमचे दोळे धांपून मागया. भगवान तिमोत आनी तीत तांचे मजतीन आज सुमी आमकां दिल्लें ताणें ताचें देणें आनी एक कृपा आमी गळसूंक मिसांव करूंक आमी ह्या वर्सा जुबिलेचें वर्स करता. बरोवशाचें आमी जावं तो बरोवसो हेरांक दिवंक आमकां फावो करूं. आमेन. गीत नंबर C31 C31. तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हरसिता पिंसना रंगळ उतरांनी तुका वंदिता. संतोष भरीत काळजांनी काणी कान्येता उल्हास भरीत गितांनी ओपून ती दिता. गे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद गंधयेन तुगे तिचे सवे आमकां तुगे. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकनी महिमे आमच्या आनी अख्ख्या पयसेच्या आदावाक सर्वेस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्परा आमच्या कनवळ्या बापा भगवंत तीत आनी तिमोत तांचें स्मरण आमी करतना तुज्या वेदीचेर आमी दवरता. ती बली प्रसन्न जावन पळय. तिचे वदेशी तुज्या नांवाची महिमा परजळूं आनी आमच्या पातकांचें बक्षणें आमकां मेळोवन बऱ्या करण्यांनी भरलेलें आमचें जिवीत तुज्या नांवाक मान आनी वाखाणी दीव. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशें आमी करूंक. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत तिमोत आनी ती तुज्या भक्तांच्या मनाक ही परब संभ्रमोंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. तांचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. तांची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. तांच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही समेस्त घेयात आणि अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. Bawartaso good purgatoria. Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवानपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवित सोंडो आणि सर्वांची काल सुखा समर्पिता. तुझे मकार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणासोबत वसू धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान सुजयती सोपती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांती मोती आणि तीत भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सन आणि सुजय फ्रेनाडामेट्स आणि एसवीडी मार्तीरा सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू उदय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या बावडतांत आमी सदांच ती रावूंक वाडोवंक आनी मिसांव करूंक सुम्याची कृपा आनी आदार मागून जेजूंच केल्ले मागणे आमी सांगता. म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पतकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेश्टेंतली कांती बेसारांतली देवसा दुस्मनार्था त्या पासांतली आमकां राग सांबाळ आनी निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान तरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सोर पतकांतली सुटय आनी सोर आकंदांतली वाटय. कित्याक रस वडकी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनाक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां बावडताचें देणें त्या बावडतान जियोंक जाय अशी कृपा दिता. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुमयांत तुमकां फावना पूण ज्या उतरान लायकी.
गीत नंबर D17 सो D76. जेजू तू ये मुझे काळजान प्रकाफाक जिवितांतलो काळोख निवरा दैवीक सक्तेन वाग जेवंते सर्गीचे आत्मीक घटाय दिवचे वर्ते हे बाग मुझे काळजान तुका सेवचे तर ये जेजू दुलोब जेजू उंड्या रूपार काळजांत राव जेजू. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जीवनान आमी दोशी जाल्या भगवंती मोत आनी तीत तांणी धरलेलो आनी उसारलेलो बावडता आमी धरूंक आनी उसारूंक आनी तांचे शिकोवणे आनी देखी परमने जियोवन ह्या बावडताक बऱ्या करण्यांनी गवाय दिवंक आमकां दराळ कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्व स्पॉट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर E18. उपकारी काळजान दिनवाशी मोन सौम्याक अर्गां दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वत्या भुका तासो बाबुड्या दिसान दीस तूं आमची जतन घेता विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता सतांनी तिची काजार दिता जिविताचे वाटेन चलयता. उपकारी काळजान दिनवा शिमोना सौम्या करगा दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वत्या भुका तासो बावुड्या मोगाळ पुता सोवे औंकवार मरी आशीर्वादी आमकां भगवंत क्रुसाचे कुरवेन नेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.